सिराक 33वो आवेसूर. सर्वेस्पराची भक्ती करून चलतल्यांचेर कसलेंच ओदृश्ट येवचें ना. झडटेच्या वेळार लेगीत तो ताका वाटायतलो. आज्ञाचो द्वेश करता तो खंयचोच मनीस शाणो न्हय. आज्ञा संबंधान ढोंगीपणां करता तो एका वादळ मोडाक सांपडलेल्या व्हड्या भाशेन. बुदवंत मनीस आज्ञाची भिरांत दवरतलो, कित्याक तसलो मनीस प्रवाद्यांचेर विस्वास दवरता तसोच तो सुमूर्तीचेर विस्वास दवरतलो. तुका कितें सांगपाचें आसा ताची पयली तयारी कर, तेन्ना तुका लोक कान दिवन आयकतलो. जबाब दिवचे आदीं तुजी माहिती मांडावळीर घाल. एका पिशाची भावना एका गाड्याच्या चक्रा भाशेन आनी ताची चिंतनां त्या चक्रा भाशेन घुंवत आसतात. आपलो स्वभाव बदलूंक शकना तसलो घोडो एका उपरोदीक उलोवपी इश्टा सारको. ताका कोणूय व्हरून तो खोंखाळटा. वेगळेपण. वरसूय बोर एकाच सुर्या उदेशी दर दिसा उजवाड मेळटा, तर एका परस दुसरो दीस कित्याक बरो आसतलो. सर्वेस्पराच्या मनांत तांचो वेगळोचार जालो. ताणें काळ आनी परबू वेगवेगळ्यो केल्यात. कांय दिसांक ताणें वयर काडल्यात आनी म्हत्वाचे केल्यात आनी दुसऱ्यांक ताणें सादे केल्यात. मनशाकूळ दोत्तोरेंतलें आयलां, आदावांक लेगीत मातयेचो रुचला. सर्वेस्परान आपले जाणवायेचे सुपुर्णायेन तांचो वेगळोचार केला आनी तांची परिस्थिती वेगवेगळी केल्या. थोड्यांचेर ताणें आशिर्वाद घातला आनी आपल्या फुड्यांत दवरल्यात आनी तांकां उखलून आनी माहेस्त करून आपले कुशीक बसयल्यात. आनी दुसऱ्यांचेर ताणें शिराप घातला आनी तांकां हिंसायल्यात. तांच्या जाग्यावेले तांकां देंवयल्यात. जशें एका कुंभाराच्यान आपल्या हातांतले मातयेक आपणाक जाय तसो आकार दिवंक जाता, तशेंच रोशनाराच्या हातांतल्या मनशाक ताच्यान आपणाक जाय ते रितीन आनी फावो ते नितीन इनाम दिवं येता. जे परी वायटाचे दुसरे देगेक बरें आसता, तेच परी मरणाचे दुसरे देगेक जिवीत आसता. तशेंच भक्ती मनशाचे दुसरे देगेक पातकी उबो रावता. संवसाराच्या सगळ्या वावराचे नियाळ कर. ताणें सर्व वस्तू जोडयेन रचून एकामेकाक त्यो पूर्ण करतात म्हणून तुका जाणवतली. जोरी हांव निमाणो आयलां तरी डाकू लुंप्यांनी फाटीं चुकून सोडलेल्या मनशां भाशेन हांवें म्हजे दोळे उक्ते दवरल्यात. पूण सर्वेस्पराच्या आशिर्वादान हांव पयलो आयलां आनी एका खरे डाकू काडप्या भाशेन हांवें म्हज्यो कोणब्यो भरल्यात. पूण सोत्रायदोर हांव फक्त म्हजेच खातीर वावर करिना, पूण सगळे शिकूंक सोदतात तांचे खातीर हांव वावुरतां. तुमी सगळ्या म्हत्वाच्या भौशीक फुडाऱ्यांनो आनी सभेच्या अधिकाऱ्यांनो म्हजें आयकात आनी म्हज्या उतराक मान दियात. स्वतंत्राय. तूं जिवो आससर तुज्या पुताक वो बायलेक, भावाक वो इश्टाक तुजेर पदवी दिवं नाका आनी तुजें दायज दुसऱ्यांक दिवं नाका. घडये तुका पश्चाताप जावन
तें परतून मागून घेवंक पडत. तुजे कुडींत स्वास आसो सोर आनी तूं जिवो आसो सोर कोणाकूच तुजे वयर पदवी दिवं नाका. तुज्या भुरग्यांशी तुवें भीक मागूंक वेचे परस तांणी तुजेशी मागूंक आयल्यार अदीक बरें. तूं कितें करताय ताचो तूं धनी जा आनी तुज्या नांवाचेर खत पडूंक दिवं नाका. ज्या दिसा तुजें जिवीत सोंपता, तुज्या मरणाचो वेळ पावता, तेन्नाच तुज्या दायजाची वांटणी कर. गुलाम. जशे परी एका गाडवाक तोंड, बडी, वजें, तेच परी जेवण, शिस्त आनी वावर एका गुलामाक. तुज्या गुलामाक खूब काम दी आनी तुका मनाची शांती मेळटली. ताका काम नासल्यार आनी तो स्वतंत्राय मागतलो. जशें जूं आनी काम मान भागयता, तशेंच कोश्ट आनी दोग एका वायट चाकराक. तो बेकार उरोना जावंक ताका वावराक लाय. बेकारी ताका सगळे तरेची आडगीपणां शिकयतली. तो आसूंक फावो त्या जाग्यार ताका ताच्या कामाचेर दवर. तुज्या आज्ञाक पाळो दिना जाल्यार ताका सांकळ्यांनी बांद. पूण कोणाचेय थंय तूं ओगळो खोर जावं नाका आनी निती आड कितेंच करूं नाका. तुजे लागीं एकूच गुलाम आसा. तुजे सवें तूं वागताय तसो ताका वागूय. कित्याक तुवें ताका तुज्या कश्टांच्या दुडवांनी विकतो घेतला. तुजे लागीं एकूच गुलाम आसा. ताका तुज्या भावा भाशेन वागूय. कारण जे भाशेन ताका तुजी गरज आसा, तेच भाशेन तुका ताची गरज आसा. तुवें ताका वागणूक दिली आनी तो पळून गेलो जाल्यार तूं ताका खंय म्हणून सोदतलोय. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.